2 मार्चाक मडगांव वाठारात व्हडा उमेदीन कार्निवाल जातलो। या निमतान तयारी बरीच नेटान चालू आसा। मडगांव पालिकेन आनी कार्निवाल समितीन मडगांवचे पुलीस स्टेशन, येरादारी सेल, भलायकी खाते, उजो पालोवपी दळ अशा सगळ्या अधिकाऱ्यांकडेन बसका घेतली। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज मडगांव म्युनिसिपालिटीची मीटिंग आसली आनी ती म्हणजे जाल्यार कार्निवालाची मीटिंग। आनी ह्या कार्निवाला मिटिंगेक जे पुलीस फोर्स आसा, ट्रॅफिक सेल आसा, फायर एम्ब्युलन्स आसा, त्याच बरोबर डॉक्टराची टीम जी आसा हेंकां सगळ्यांक घेवन आज जी कार्निवाल कमिटी आनीक मडगांवची म्युनिसिपालिटी हेणी आज मिटींग घेतली। आनी कशें करून जो कार्निवाल जो फ्लोट आसा वो कशें म्हणून सेलिब्रेट करपाचो, खंयची आडमेळ येयनासतना या खंयची कांयच हें येयनासतना हो कार्निवाल बरे भशेन वच म्हणून आज हो प्रयत्न केले कडेन आसा। आनीक ही जी कार्निवाल कमिटी आसा ही कार्निवाल कमिटीन त्या तो अरेंजमेंटाचेर त्यांनी डिस्कशन केले कडेन आसा आनी अरेंजमेंट बरो आसतलो अशें कार्निवाल कमिटीचो जो प्रेसिडेंट आसा कामिलो बारेटो हेणें सांगले कडेन आसा। आनीक ह्या कार्निवाल फ्लोटाक 2 तारखेर आसा आनीक हो फ्लोट 2 तारखेर जी चर्च आसा होली स्पिरीट थंयच्यान स्टार्ट जातलो आनी तो म्युनिसिपालिटी कडेन काबार जातलो। आनी एका फ्लोटा इनॉग्रेशनाक सीएम जो आसा गोंयचो सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत येवपाचो आसा आनीक जायतीशे MLA आसात, ह्या टुरिझम मिनिस्टर आसा हेय येवपाचे आसात। म्हणल्यार ते भशेन तेणी तो अरेंजमेंट आसा हो केले कडेन आसा। आतां कसलीच ट्रॅफिक कसले कंजेक्शन जायना जावपा खातीर जवळ 300 सुमार पुलीसचो फोर्स आसा हो 300 पुलीस मागले कडेन आसात। आनी हे 300 पुलीस जे आसात हे ट्रॅफिक आनीक लोकल पुलीस हे सगळे अरेंजमेंट करतले। येदा कदाचित जर एमर्जन्सी कितें जालें जाल्यार सुद्दां ते भशेन तेणी रूट जो आसा एमर्जन्सी सर्विसेक वचपाक होय तेणी काडून दवरले कडेन आसा। आनीक मुखाल्ली जी कितें तयारी आसा हे सगळे एकट्यान जावन करतले। कार्निवालाची मिटींग म्हणल्यार आमची 2 तारखेर मार्चात आमचे कार्निवाल आमचो आहा, सो तेका लागून आमी ट्रॅफिक आनी कशें कशें अरेंजमेंट करपा लागून आमी आज मिटींग दवरली। 4 पर्सनल कॅबिना मिटींग आशिल्ली। तितून आमी तुगेले फायराचे फायर डिपार्टमेंट, मागीर तुगेले एम्ब्युलन्स म्हळ्यार हेल्थ जाले, आनी मागीर ट्रॅफिकाचे आनी प्लस आमचे पुलीस हांकां घेवन आमी आज मिटींग केली। ती कशें भशेन अरेंजमेंट करपा लागून आमी ते सगळे आमी तयारी करपाक लागून तेका हांव बसाबास करपाक पयले। सो पयलीं म्हणल्यार आमी आमचे जो आमचो फ्लोट स्टार्ट जातलो फ्रॉम होली स्ट्रीट टू म्युनिसिपालिटी स्क्वेअर काबार जातलो। आनी तेजेर आमी अशें भशेन बंदोबस्त केला की आमच्यान आमकां अरावंड फर्स्ट टायम अरावंड 300 पुलीस फोर्स आमकां मेळटलो। आनी तेंच्यान सगळे कोणाक प्रॉब्लेम जावंक ना, कित्याक होली स्ट्रीटान आमच्यान सगळे एक कॉर्नर सगळे आमचे भितर आसतले। दुसरें म्हणल्यार आमचे ट्रॅफिक पुलीस अशी जी आमचे जे कडेन सरावंडींग आसतले ते म्हणजे डायवर्ट करपाचे, कोणाक प्रॉब्लेम जायना जावपा तशें आसतले। तिसरी म्हणल्यार आमी एम्ब्युलन्स कोणा तरी कितें इमर्जन्सी कितें जालें जाल्यार एम्ब्युलन्साक बारोबर डॉक्टर आसतलो। कोणें भिवपाची गरज ना, कित्याक एम्ब्युलन्स म्हळ्यार डॉक्टर आसतलो फर्स्ट ट्रिटमेंट हांगा मेळटलें, दुसरें जालें। सो हेजेर आमी सगळ्यांची आज मिटींग आपूण आमी मिटींग घेतल्या। आनी आमचो चेअरपर्सन आशिल्लो आनी आमची कार्निवाल कमिटी मिलाग्रीन आनी सेंटर आशिल्ले, तशेंच आमचो चीफ ऑफिसर आशिल्लो। सो हेजेर आमी सारकी बरे भशेन लोकांक कार्निवाल आमकां जो फ्लोट आसा तो बरे भशेन पळोवपा लागून सगळ्यांची आमी तेजेर विचार करून आमी सारके बरे भशेन बसयलां। हांगा कोणें भिवपाक गरज ना, कित्याक आमी जे भशेन आमची इवन फ्रंट सायड हांगा जे स्टेजी कडेन अरावंड आमचे खूब लोक बसतले आनी तांकां पास दितले आनी फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व आसतले। कोण पयलीं येता ताका पयलीं बसयतले, कार्ड दिल्यार आमी ताका इन्विटेशन कार्ड आसतले आनी तेंच्यांनी येवन पयलीं बसपाचें आनी मागीर आमी कोणाक झगडपाक दिवपाना। हांगा पुलीस फोर्स आसतलो, सगळे बरे भाशेन जातले। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।